बाबा आज तुम्ही एक मागणी केली आणि पूर्ण महाकुंभा खातीर एक मागणी केली गव्हर्मेंटा कडेन स्पेशल ट्रेन इंट्रोड्यूस करची. आयज सीएमान खंय तरी अनावन्स केल्लें आसा, तुमी आतां कशें पळयता? खूब बरें दिसता. हांवें म्हाका दिसता मकर संक्रांती दिसा हांवें हो डिमांड केल्लो की पूर्ण महाकुंभाक लोकांक धाडचें म्हणून, आनी जी देव दर्शन यात्रा आमची पयली स्कीम आसा ती रिस्टार्ट करची आनी ताच्या अंतर्गतूच ह्यो ट्रेनी धाडच्यो म्हणून. कितें एक कारण आशिल्लें कित्या खातीर की हें जें जाता पूर्ण महाकुंभ जाता हो 144 वर्सांनी एकदां येता. सो आज पसून आमी कोण आसा न्ही, आमकां परतो महाकुंभ मेळत हें आमकां कोणाकूच दिसना. सो गोंयकारांक ताचें बेनिफीट मेळ्ळें. आमी पळयलां की बाकीच्यांनी स्टेटींनी आपापल्या सायडींतल्यान गाडयो धाडल्या, ट्रेनी धाडल्या. सो म्हाका दिसलें की गोंयकारांकूय ताचें बेनिफीट मेळचें. सो हांवें ती मागणी सीएमा कडेन गेली, 2-3दां आमच्यो मिटिंग्सूय जाल्यो आनी काल जेन्ना डिक्लेअर केलें तेन्ना खूब बरें दिसलें की खंय तरी आमचो सरकार म्हणजे सगळ्या कामां खातीर फुडें आसता आनी लोकांक कशें बरें सर्वीस दिवंक शकता हाजेरूच विचार करीत आसता. गजीबाब खंय तरी केन्ना बीजेपी पळयतना लोक वेगळ्या रंगान पळयता, पूण आतां हालीं एक्सपोजिशन हाताळ्ळें, वेगळे वेगळे यात्रा केल्यो, वारांत्यांनी केल्यो. सो हाका हे यात्रेक तुमी कसो रिस्पॉन्स मेळटा? म्हाका दिसता की बीजेपी कडेन दृश्टिकोन सगळ्यांचोच बरो आसा, पूण आज आमच्यो ऑपोजिशन ज्यो पार्टीज आसा, काँग्रेस धरा तुमी, ते प्रत्येक टायम आमी कितलेंय केलें म्हणजे आतां तुमी पयलें एक्सपोजिशनाक आमी 300 कोटी रुपया मोडले फॉर दीस इव्हेंट, सगळ्यांनी एप्रिसिएट केलें. ताजे पयलीं आमी वेलंकनी खातीरूय ट्रेनी धाडिल्ल्यो आसात, थंय गेल्ल्यो आसात. एकाच धर्माच्या हाका आमी केन्ना धाडूना. इवन लास्ट टायम हांवें मागणी केल्ली की अजमेर शरीफ पसून ट्रेन धाडची म्हणून, आनी ताजेरूय विचार चालू आशिल्लो, पूण खंय तरी फायनान्शियली मातशें कन्स्टंट आशिल्ल्या कारणान ती स्किमूच मातशी होल्डार उरली. पूण आतां परत ती हें जाता, स्टार्ट जाता आनी म्हाका दिसता हें जातकूच जेन्ना देवदर्शन यात्रेक सगळे वतले तेन्ना एका धर्माचेच खंयचेच वचपाना. तिरुपती वतले, शिर्डी वतले, वेलंकनी वतले, अजमेर शरीफ वतले. सो सगळ्या लोकांक आनी सगळ्या जातीच्या लोकांक, धर्माच्या लोकांक घेवन फुडें वचपाचो बीजेपीचो पयलींसूनच हें आसा आनी त्या अंतर्गतूच हांव सरकारा कडेन मागतां. ही स्कीम लास्ट टायम खूब बेनिफिशियल आशिल्ली आनी त्या खातीर खुबशे लोक थंय पावले जे शिर्डी पावनाशिल्ले, तिरुपती पावनाशिल्ले, जांकां एकदां आमकां फॅमिलीक शक्य जायना वचपाक, तसले पसून गेले. सो म्हाका दिसता ही जी स्कीम स्टार्ट जातली आनी प्रयागराज आतां आमचे कडेन आनी एक 30 दीस सुमार आसा. सो ह्या 30 दिसां भितर हांवें ऑनरेबल सीएमाक सांगल्या की आतांच इतले लोकांचे प्रतिसाद आयले म्हणजे कालच्यान म्हजे फोन कामाक झडून देवदर्शन यात्रेक म्हणजे प्रयागराज केन्ना वतली, कोण कोण आसतले, कितले लोक वचूंक शकता आनी इतलो ट्रेमेंडस रिस्पॉन्स आसा हें दाखोवन दिता की ह्या पूर्ण महाकुंभाक वचपाक कितले लोक आतूर आसात ते. कित्याक दीस इज वन्स इन अ लायफ टायम ऑपॉर्च्युनिटी. ते त्रिवेणी संगमान न्हांवप हें आमच्या हिंदू धर्मान हांगा खूब मान्यता आसा आनी ते न्हातकूच आमी पवित्र जाता, नाल्यार आमचे भितरले कितें दोश आसा ते वता अशें आमी पयलीं पसून मानत आयल्या. हें कित्या खातीर जाता ताजे भितर एक सायंटिफीक रिजन आसा. बेश्टेच उदकान हें केलें म्हण न्ही, आमचे सगळे हिंदू शास्त्र नाल्यार धर्म आसा तो प्लॅनेटरी पोजिशन्साचेर आसता. आमी प्लॅनेटरी पोजिशन्स खूब मानता आनी ते प्लॅनेटरी पोजिशन एका पर्टिक्युलर पोजिशनान ह्या महाकुंभान आयल्या. सो ते जेन्ना सगळे हें जाता ताजें बेनिफिटूय सगळ्या लोकांक मेळटलें आनी ते अवश्य जे थंय लोक वतले तांचें तर म्हणजे भाग्यूच म्हणपाचें. पूण तांकां वचूंक मेळना बसून तांच्या खातीर आमी कितें तरी वचपाची वेवस्था आज सरकारान केल्या. हांव ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंताचे खरेच मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हाजे फाटल्यान एक स्टोरी आसा. स्टोरी म्हणजे कितें की जेन्ना हांवें सीएमा कडेन प्रश्न घालो, सीएमूय खूब बरो प्रपोजल म्हणपालो आनी आपल्याकूय धाडन दिसता म्हणपालो, पूण एकदां भंयूय दिसता म्हणपालो. आमचे लोक जेन्ना थंय वतले तेन्ना कोट्यांनी लोक थंय आसा. खरें आज तर आमीय वचपा आशिल्ले पूण उत्तर प्रदेश गव्हर्मेंटान सांगलें की इतली गर्दी आसा तेन्ना सगळ्यांचें पोस्टपोन करया. फाल्यां मौनी अमावस्या आसा आनी त्या हाजेर पसून एक स्नान करप हें खूब पावित्र मानलां. म्हणून इतले लोक थंय आसा म्हणजे सगळ्याच लोकांक खबर आसा की हाजें म्हत्व कितें, हाजें हें कितें. सो लोक थंय गर्दी करत आसा. सो सीएमाक एक एप्रिहेन्शन आशिल्लें की फाल्यां आमी धाडले खंय त्या कोट्यांनी लोकां भितर आमचो कोणी गोंयकार खंय कितें ताका त्रास जालो, कितें जालो जाल्यार कशें कितें काय म्हणून. पूण म्हाका दिसता सीएम त्याय दृश्टीन चॅक करतलो आनी कॉर्डिनेटर हांगा आनी प्रयागराज हे दोनूय कडेन आसतले. पूण जेन्ना ट्रेन वता 1000 लोकांक सांबाळप जोक नासता. सो ते सगळ्यो मॉडेलिटीज ह्या 4 दिसां भितर डिसायड जातल्यो आनी म्हाका दिसता गोंयकारा खातीर सुखरूपपणे वचून येवपाची पूर्ण वेवस्था सरकार करतलो हाजे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना.
दाजीबाब काल सोशल मिडियाचेर आमी पळयताले लोकांनी डिमांड केला की 50% वास्कोच्या लोकांक तुमी हें करचे म्हणून रिजर्व करचे म्हणून. तुमी कशें पळयता हेज्या डिमांडाचेर? न्ही सगळ्यांक दिसता की वास्को तुवें डिमांड केला सो सरकार तुका चड दितली म्हणून. हांव तशें मागताय बी की आमी फुडाकार घेतिल्लो थोडे आमकां एक्स्ट्रा दिवचे म्हणून. पूण बाकीचे सगळे गोंयभरचे लोक तांणी वचपा जाय. सो सगळ्यांक ताचे बेनिफीट मेळ्ळें. जितले वास्कोकारांक आमी धाडूंक शकतले तितले आमी धाडपाचो प्रयत्न करया आनी सगळ्या लोकांक बेनिफीट दिवया. सर थँक्यू.